नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं राजश्री कामत तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी गोंयांतल्या ATI ONGC संकुलांतल्या सागर सेतूक भेट दिवन पळोवणी केली. हालींच केंद्रीय मंत्री हरदीप सिंग पुरी हांणी ताचें उक्तावण केल्लें. ONGCन विकसीत केल्ल्या भारतांतल्या सगळ्यांत व्हडल्या 5.5 मेगावॉट मायक्रोग्रीड प्रणालीचो एक भाग आशिल्ल्या पवन टर्बायनीच्या स्थापनेचो नियाळ तांणी घेतलो. नितळ उर्जा, शाश्वतताय आनी तांत्रीक नवनिर्माणा कडेन आमची वचनबद्धताय हो उपक्रम दर्शयता अशें ह्या वेळार मुखेलमंत्र्यांनी म्हळें. This conclave is significant not only because of its international participation, but because of its subject to address. It is occupational safety, health, and is no longer specialized in industrial concern. It is now the central pillar of the national development. The country can be expand the infrastructure, increasing productions, and achieve the high economic growth. But unless it is the peoples are safe, healthy, and protected, and development remains the incomplete. नवीकरणीय आनी पर्यावरणाक जबाबदार उपाय येवजणे कडेन स्थीरपणान मुखार सरतना भारताची उर्जा सुरक्षा घटमूट करपाक योगदान दिवपी ONGC पंगड आनी कार्यकारी मंडळाच्या यत्नांची तांणी तोखणाय केली. हे वेळार तांणी OHSSAI ग्लोबल कॉन्क्लेव्ह उक्तावण करून आनी 10वे वर्सुकी HSE उत्कृश्टताय आनी ESG ग्लोबल अवॉर्ड्स 2025 भेटयले. पणजी महापालिका वेंचणुके खातीर मंत्री तशेंच आमदार बाबूश मोन्सेरात हांच्या फुडारपणा खाला भारतीय जनता पक्ष पुरस्कृत पॅनलाच्या उमेदवारांनी उमेदवारी अर्ज भरले. पणजी महापालिकेच्या 30 प्रभागां खातीर 11 मार्चाक मतदान जातलें. बाबूश मोन्सेरात आनी उत्पल परिकार हांचे आमी पणजेकार पॅनला मदीं लढत जातली. जे उमेदवारांनी वावर केला तांकांच ह्या वेंचणुकेंत यश मेळटलें. लोकांचो विश्वास फक्त कामाचेर आसता. पणजीत कॅसिनो बाबूश मोन्सेरात वा रोहीत मोन्सेरात हांणी हाडूंक ना. कॅसिनो नाका म्हणून बाबूश आनी हांवें बरेच खेप विरोध केला. आतां कॅसिनोंची पाळां खूब खोल गेल्या अशें उमेदवार उदय मडकयकार हांणी ह्या वेळार म्हळें. नवे पाटो पुलाचे दुरुस्तीचें काम काल सावन सुरू जालां. 3 दीस दुरुस्तीचें काम चालू उरतलें. वाहनांची येरादारी त्या खातीर दुसरे वटेन वळयल्या. मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी काल नवी दिल्लींतल्या भारत मंडपांत जाल्ल्या AI इम्पॅक्ट समीट इंडिया 2026 भेट दिवन अत्याधुनीक AI नवोपक्रमाचें निरीक्षण केलें. तशेंच मुखेलमंत्र्यांनी मुखेल जागतीक तंत्रज्ञान कंपनी वांगडा संवाद साधलो आनी शासन घटमूट करपाक, शिक्षण, भलायकी सेवा आनी शेती सुदारपाक आनी अचूक तपासांतल्यान कायद्याची अंमलबजावणी वाडोवपाक AI उपाय सोदून काडपाचेर भर दिलो. तशेंच मुख्यमंत्र्यान गोंयांतल्या स्टार्टअपांक भेट दिवन पंगडा कडेन संवाद साधून विद्यार्थ्यांची कुशळटाय वाडोवपा विशीं भासाभास केली. गोंय दर्या विशींची 5वी परिशद आयज बेतीवेरेच्या नौदल झुजा महाविद्यालयांत जातली. संरक्षण राज्यमंत्री संजय सेठ ह्या परिशदेचे मुखेल सोयरे आसतले. जाल्यार नौदळाचे मुखेली एडमिरल दिनेश त्रिपाठी ह्या परिशदेची येजमानकी चलयतले. ही परिशद हिंद महासागराच्या वाठारांतल्या सादारण दर्यादेगेच्या सुरक्षा आव्हानां खातीर आनी उद्याक येवपी गतीशील धोके उणे करपाक ह्या मार्गांचेर भर दिता. सरकारी तशेंच खाजगी कामाचे सुवातेर बायलां खातीर सुरक्षीत वातावरण निर्माण करपाक बायलां आनी भुरगीं उदरगत मंत्रालयान बायलांचो लैंगीक सतावणूक कायदो 2013 खाला शी बॉक्स पोर्टल ही नवी सुविधा उपलब्ध केल्या. शी बॉक्स पोर्टल देशभरांतल्या बायलांक लैंगीक सतावणुकेच्यो कागाळी दाखल करपा खातीर एक सुविधा आसा. भौशीक वा खाजगी क्षेत्रांत काम करपी बायलो ह्या पोर्टलाचो वापर करून सोंपेपणान ऑनलायन कागाळी सादर करूंक शकतात. कागाळ करपा खातीर पीडीत बायल आपल्या सोयिस्कर भाशेचो वापर करपाक शकता. वरखंड पंचायतीची नवी सरपंच म्हणून गौरी जोशलकार बिनविरोध वेंचून आयली जाल्यार देविदास च्यारी हांणी उपसरपंच म्हणून पदभार स्विकारलो. आयज आमचे पंचायतीचे सरपंचाचे इलेक्शन जाले आनी आमचे जे पंचायत मेंबर आहा ते सगळ्यांनी म्हाका साथ दिवन अनओपोज निवडून हाडल्या बद्दल हांव तांकां सगळ्यांक आभार मानकरी. आमी अशीच एक रावन आमचे पंचायतीक जी कामां उरली आहाय ती डेव्हलप करया. ह्या 5 वर्सांत डेव्हलपमेंटाची खुबशी कामां जाल्ली आहा. तशी कामां एम्प्लॉयमेंट सुद्दां अपॉर्च्युनिटी लोकांक चडशे मेळ्ळ्यात. अशें तेंचो आमकां सगळ्यांक पाठिंबा आसतलो आनी आमी बी तांकां अशीच साथ दितले. गोंय राज्य शिक्षणीक संशोधन आनी प्रशिक्षण मंडळान गोंयांतल्या शासकीय आनी अनुदानीत प्राथमीक माध्यमीक शाळांतले पालक शिक्षण संघटना, शाळा वेवस्थापन समित्यां खातीर राष्ट्रीय शिक्षण धोरण 2020 विशीं तालुका प्रमाण मार्गदर्शन कार्यावळी आयोजीत केल्यात. गोंयचे बेस बरे क्रिकेट खेळगडे पुर्वजा वेर्लेकार हाका ताच्या सातत्यपूर्ण फलंदाजीची दखल म्हणून येवपी वरिश्ठ बायलां आंतरविभागीय एका दिसाच्या करंडक क्रिकेट सर्ती खातीर दक्षिण विभागीय पंगडांत निवड केल्या. सर्त 5 ते 15 मार्च मजगतीं बंगळुरूंत जातली. पणजी वेधशाळेन नोंद केला त्या प्रमाण आयज पणजेंत चडांत चड तापमान 31.6 डिग्री सेल्सियस तर उण्यांत उणें 22 डिग्री सेल्सियस नोंद जालां. राज्यांत हवामान सुकें आसतलें. कांय कडेन हलके धुके पडूं येता अशें वेधशाळेन म्हळां. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आमच्यो मुखावेल्यो प्रादेशीक खबरो ऐकात सांजेच्या 7:20 नमस्कार.